म्हणजे असं पळय की आता पळयल्यार स्पेशल केल्यार ही दड फिलिंगाचेर दड बांधलेली आसा आनी ती बांदना सुद्दां इट इज नॉट ए काँक्रीट वॉल ती रबल मेसनरी रबल मेसनरीची तात्पुरती अशी दड बांधलेली आसा तेका हायटूय खूब आसा आनी इतलो तो फिलिंगाचो लोड ते घेवन शकल्या कारणान ती दड कोसळली आसा. आतां सुशांतान सांगला त्या प्रमाणे की आमच्यानी ह्या प्रतिश्ठापनाचे जे कोण कमिटी मेंबर आसात त्यांच्यानी आमकां एक प्रोपोजल धाडचें आनी एम पी डब्ल्यू डी कडच्यान आमी करून दिवपाची आमी गवाय दिता आनी बऱ्या पैकी करून दितले वॉटेवर रिक्वायरमेंट आसा पळय त्या पद्दतीन आमी करतले. ओके आनी बाकी पडली हॉल राती 8:30 पडली हांगा कोणाक कांय लाव जावना न्ही ना भुरग्यां दिसाचे जाल्यार प्रोब्लेम जातले आसले सामके राती हांव उदक भरलें चॉकअप जालें थंय वयल्यान मातृशाय कडच्यान येता पळय उदक वयलें सगळें चॉकअप रिफर उदक राती आमी येवन सगळें वाड्या वयले भुरगे आमी सगळ्यांनी येवन तें उदक काडलें हें केलें आनी पळोवन हांगा व्हडलें झाड झाड मारलें आमीच मारलें थंय पंचायतीन हें करून झाड मारलें ना तें झाड आशिल्लें आयज बिल्डींगे पडटा आशिल्लें व्हडलें झाड आशिल्लें मोठें आनी कंपाऊंड हें आसा तें चिऱ्यांनी बांदिल्लें काय काँक्रिटीन चिऱ्यांनी बांदलेलें आमी तें रिजोल्युशन घेतलां पंचायतीन आनी एका पी डब्ल्यू धाडला आमी पी डब्ल्यू रिटर्निंग वॉल घेतलां इवन हेजे सुद्दां एन ओ सी बी सगळें लायल्लें फ्रोझन जावंक ना आतां मान येतलो ना आतां पळय कितें करता बरोबर डिप्युटी सरपंच येतले हय साडे लोक विश्वास उदक कितें जाल्यार वयल्यान सगळें फ्लो जावन हांगा मातशी गटराची झुजत आसा. आतां तुमी हें कितें पी डब्ल्यू डी कळयतले आतां आमी कितें करतले तो कितें प्रोसिजर वायज तेंचे कडल्यान लॅटर बिटर घेवन आमगेले मिनिस्टर मागीर कडेन दितले आनी तेजे मार्फत पी डब्ल्यू डींतल्यान मागीर आमी तें करून घेतले पी डब्ल्यू डी इन्स्पेक्शन जालां हय आमगेलो आयला मान तो आतां तेणें पळयलां सगळें